तुम्ही सगळी आसात न्ही बरी? वय रे बाबा, आम्ही आसात बरी. तू आहाय मरे बरो? वय वय, हांव एकदम बरो आसा. आता हांव तुमगेर येताना वाटेक जायतो पावस पडटा. आयज तुजी गाडी आमगेर कशी पावन सरली तर? रोजाबाई, तुका एक खबर घेवन हांव येयलां. खबर कसली रे, बरी की वायट? खबर सगळी बरीच. रोजाबाई, फाटी तू म्हाका इगोजेन मेवलेले आनी म्हाका तू सांगताले जेल्या बायक ह्यो बरो न्हवरो आसा जाल्यार पळय म्हणून. वय, मागीर कितें जालें? रोजाबाई, ह्यो चेडो आसा. आमच्या जेल्या बायक सारको सूड जातलो. वय, तो खंय रावता? ताचें नांव कितें? पळोवंक बरो दिसता मरे. रोजाबाई, सुसेग धर गो. कितले म्हण तू म्हाका फास विचारताय गो? एके मायचे उमाळे बाबा ते आनी तुका सांगूंक जाय. बरें तर आय. त्या चेड्याचें नांव डेरल फेर्नांडीस. तांचें घर वागोतोर आनी तो UK आसता. ताच्या घरान मामी आनी धाकटो भाव रावतात. ती गोंयांत रावतात. आनी तांचो डॅडी? ते ल्हानूच आसतना तांचो डॅडी सोंपलो. डेरल काजार जातकूच आपणाचे बायले UK वतलो. पण चेडो मात एकदम बरो हा. तशें जाल्यार आमच्या जेलिया बायेचें नशीब बरें म्हणपाचें. इतलो बरो भुरगो ताका मेळ्ळो. आर्गा जेजू. पेद्रू, तू उतर घाल आनी पळय. उतर घाल म्हणजे कितें? हांवें उगत करूं ना. सोमतें उतर घालून सोडलें. वय, जाल्यार कितें म्हणटात ती? तीच खबर सांगूंक हांव हांगा आयलोलो. डेरल गोंया आयलोलो आसा आनी फुडल्या आयतारा ती हांगासर येवची आसात उलोवप करूं. तशें जाल्यार एकदम बरें जालें. हांव सगळी तयारी करता. बरें तर. पेद्रू, तुवें मात म्हज्या काळजांतलो पेज उणो केलो. देव बरें करूं तुका. रोजाबाई, हें तूं कितें उलयताय? जेलिया बाय आमचीच धूव कशी. बरें, हांव येता. मोग आसुनी. बाय, जेलिया आयले तूं? इतलो वेळ जालो तुका आयज न्ही? वय मामी, आयज इयर स्टार्टिंग न्हू आनी पावसूय कितलो पळय. तेका लागून म्हाका लेट जालो. पळय बस तूं, हांव तुका इल्ली च्या वाडटा. हां, घे बाय, गरम गरम पी. बाय, म्हाका तुजेशी कितें उलोवंक जाय आसलें. सांग मगे मामी. बाय, पेद्रू आयलोलो आयज आमगेर. ताणें तुका सोयरीगत हाडल्या. कितें? पेद्रू अंकलाक कोणें सांगलें म्हाका सोयरीगत पळय म्हणून? ताका सांग ताच्या चेडवाक पयलें काजार कर म्हूण. तें तर म्हज्यान 2 वर्सां व्हडलें. ताका सांग ती सोयरीगत ताच्या चेडवाक दाखय म्हणून आनी दुसऱ्यांच्या चेडवाचेर ताका पडोंक ना. बाय, तू बेश्टेच पेद्रूचेर कित्याक बेजार जाताय? ताका हांवें सांगलेलें. पूण मामी, तुवें म्हाका विचारिनासतना पेद्रू अंकलाक कशें सांगलें? बाय, हातूंत आनी विचारपाचें कितें आसा? म्हणजे म्हज्या लायफाचो येतो व्हडलो निर्णय तूं म्हाका विचारिनासतना कहो घेवंक शकताय? बाय, बेश्टेच कित्याक तापताय? एक पावटी तरी तूं त्या चेड्याक मेळोन घे न्ही. फाल्यां ती आमगेर येवपाचीं आसात. पूण मामी. पूण आनी काय ना. म्हाका लागून एकूच पावटी. बरें, फायन. डेविड, तू आमची खबर तुझ्या मामीक केन्ना सांगतली? जेलिया, हांवें तुका कितले फावट सांगला म्हज्या भावाचे काजार जाल्या बगर म्हजी माय म्हजे काजार केन्नाच करची ना. पूण टोरी आसतना तू एटलीस्ट तिका सांग आनी पळय न्हय. जेलिया, म्हज्या भावाच्या काजाराचेर चलता. म्हज्या भावाच्या काजाराचेर जातोच हांव म्हज्या माय लागीं उलयता आमच्या काजाराचेर. हांवूच नको कितें करूं पळय तें. म्हज्या मामीन म्हाका सोयरीगत हाडल्या आनी थोड्याच दिसांनी चेडो आनी ताची फामील आमगेर येवपाची आसात म्हाका पळोवपाक. डेविड, तूच म्हाका सांग हांव कितें करूं पळय तें. त्या चेड्याक तूं वय म्हण. कितें? हें तूं कितें उलयताय? आनी तूं म्हाका त्या चेड्या लागीं काजार जा म्हणटाय? म्हाका तर दुसरो कोण जाय आसलो हांव तुजे लागीं कित्याक येवपाचें? जेलिया, तूं सोजमोंग नाय. म्हज्या भावाचे पयलीं काजार जावं न्ही, मागीर हांव म्हज्या मामींक सांगता. मागीर तुवें तुज्या मामींक सांग की तूं म्हजो मोग सोदताय म्हणून आनी मागीर काजार सोदताय म्हणून. खरेंच जें तूं कितें सांगताय तशेंच जातलें? खरेंच तूं म्हजीशी काजार जातलोय न्हय? येस, ऑफकोर्स माय लव. चल तूं आतां घरा वच, म्हाका मातशें काम आसा. ओके, बाय डेविड. बाय.
आसा तुजें चेडूं पळोवंक सोबीत दिसता तें आमकां मानलें. आमकांय तुजो चेडो मानलो. दोगांय भुरग्यांचेर देवाचें बेसांव आसूं. तुज्या चेडवाक हांव म्हजी सून कशी न्हय पूण म्हजी दूख कशी मानतली. तूं बाबा कितें सांग न्हय. पेद्रू अंकलान झेल्या वयर म्हाका सगळें सांगलां. म्हाका आनी कांयच उलोवपाचें ना. म्हज्या वादांत वय. बाय तुवें कितें उलय न्ही. बाय तुज्या मनान कितें आहा तें आमकां सांग. म्हजे वाटेन वय. काजाराची डेट फिक्स करतो तुमकां गमयता. बरें तर पेद्रू तुका चोडान चोड देव बरें करूं. देव बरें करूं कित्याक दोगांय भुरगीं तर आमचीच. देवान तांचेर आपले बेसांव घातल्या पुरो. वय वय दोगांयचे काजार बरें नेटान उलोवया. कितें म्हणटा रे बाप. कितें म्हणटा बाय. लोक आनी हांगासर कितें येतलो काय. कितें जालां काय हांव वचोन पळयतलो. पण गेले बाय गेले बी कितें जालें. कितें जालें. चोरून कितें कोणें तरी एक्सिडेंट मारला आसतलें. चल हांव तुका दोतोराचेर वचता. यो मातशें हेका मातशें दोतोराचेर व्हरून जाय मातशें. कितें जालें. मातशें ताका दोतोराचेर व्हरोंक जाय. मातशें व्हरता ताका प्लीज. वय वय कितें जालें. हाड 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 बेगीन हाड. सामोर सामोर. डेव्हिड माझो फोनच उखली ना. हांवूच नको ताचे कितें जाला पळय तें. हॅलो. हॅलो डेव्हिड तू खंय आसलोय. हांवें तुका कितले फोन केले. तू म्हजो फोन कित्याक उखललो नासलोय. हांव बिजी आसलो. बिजी आसलोय जाल्यार म्हजे मिस कॉल पळोवन म्हाका कॉल बॅक कित्याक करूंक नाय. हांवें सांगलें न्हू तुका हांव बिजी आसलो म्हणून. सांग कितें जालें. म्हजे थंय येदो व्हडलो कावज घडलो आनी तूं म्हणटाय म्हाका कितें उलोवंक जाय आसलें म्हूण. हांव आतां कामार आसा. म्हाका टायम लागतले उलोवपाक. डेव्हिड तू अशें कित्याक उलयताय. कितें जालां तुजें. हांवें तुका सांगलें म्हजे थंय येदो व्हडलो कावज घडलो म्हणून. तुवें म्हाका विचारूंक पासून नाय म्हाका कितें जालां पळय तें. तुका सोजमोनाक एक पाटी सांगल्यार हांव आतां बिजी आहा म्हणून. चल हांव फोन दवरता आतां. डेव्हिड राव फोन कट करच्या आदीं म्हाका सांग तूं केन्ना सावन म्हज्या लागीं उलोवपाक इतलो बिजी जालोय. हा म्हाका तुशी उलोवपाचें ना. म्हणजे तूं कितें म्हणूंक सोदताय. हांव म्हणूंक सोदता म्हाका तुशी काजार जावंक जावचें ना. अशें तूं कित्याक म्हणटाय डेव्हिड. सांग डेव्हिड म्हाका सांग. कित्याक तुजें काजार म्हज्या भावा लागीं जावपाचें आसा. कितें. वय डेरल फेर्नांडीस जावन आसा म्हजो व्हडलो भाव. अशें कशें जावं येता. अशेंच जाला तें. जाल्यार कितें जालें. हांव तुज्या मामीक आनी म्हजेय मामीक सांगता की हांव डेरलाशी न्हय पूण हांव डेव्हिडाशी काजार जाता म्हणून. नाका तूं तशें करचें नाय. कित्याक. कित्याक म्हाका तुजी काजार जावपाचें ना. कितें पूण तुवें म्हाका सांगलेलें तूं म्हजो खूब मोग करताय आनी म्हजेशीनूच काजार जातलोय म्हूण. सांगलेलें वो ना. वय जाल्यार आतां कितें जालें. हांव तुजो मोग कोत्ता पूण तुजें तोंड सारकेंच पिड्यार जालां. म्हजे फ्रेंड म्हाका हांसतेले देखून आय एम सॉरी झेलिया. आयज सावन तुजी वाट तुका म्हजी वाट म्हाका. गुड बाय. तोजे गोरी नाकाय डेव्हिड. हांव तुजो खूब मोग करता म्हाका सोडी नाकाय. प्लीज डेव्हिड प्लीज. आयज सावन म्हाका आनी कॉल कोन्ना काय. बाय टेक केअर. हॅलो हॅलो डेव्हिड. हॅलो हॅलो डेव्हिड. झेलिया
डॅरल तू आनी हांगा झेलिया म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय हांव जाणा डॅरल तू म्हाका कितें सांगूंक सोदताय पळय तो तुका कशें खबरें हांव सगळें सजमता म्हजें तोंड आतां सगळेंच पळोवंक पिड्यार दिसता आनी तें बरें दिसना आनी तुका म्हजे खातीर लॉस भोगतली देखून तू ही सोयरी तोडूंक आयलाय न्हय ना झेलिया हांव तुका सांगूंक आयलो आमी जाता तितले बेगीन काजार जावया आनी हांव तुका UK व्हरता थंयसर म्हजो एक फ्रेंड आसा तो थिंगा डॉक्टर तो तुजो ट्रिटमेंट करतलो डेविडान म्हाका सोडलें देखून हांव सोजमलें तूंय म्हाका सोडटलो म्हूण डेविड कोण म्हजो भाव वय डेविड आनी हांव आमी दोगांय मोगान आसलीं आनी आमी काजार जावंक सोदतालीं पूण म्हजें तोंड पिड्यार जाला म्हणून ताणें म्हाका सोडलें पूण झेलिया हांव तुका केन्नाच सोडचो ना कित्याक हांव तुजे सुरवाईक उलोवंक ना हांवें तुज्या बऱ्या गुणांक लागून तुजो मोग केला आय लव यू झेलिया तूं तयार आसा म्हजे लागीं काजार जावंक वय पूण तूं म्हाका केन्नाच सोडचो नाय न्हय ना हांव तुका केन्नाच सोडचो ना सुखान तशें तुका हांव तुका सदांच विस्वासी रावतलो